म्हजें नांव प्रेमनाथ. हांव खोर्जेचो रहिवासी. आतां हांव जें आयकलां न्हू, म्हाजे कडेन ट्रक ना, पूण हे म्हाजे हे भाव पळय आहा पळय, हेंच्यांनी ट्रक काडलेले आहा आनी हे ट्रक अशें हांव असो पळयता की सगळे स्क्रॅपाक पडलेले आहा. तुमी गोवोरमेंट म्हणटा की तेका म्हणटा टॅक्स हे बरें म्हणटा, फायन बरें, हे फायन भरतले खंयचे? ट्रक सगळे बंद आहा, मायनिंगूय बंद आहा आनी हे ट्रक फायन भर म्हणटा, हे खंयचे फायन भरतले? हे भाव म्हाजे सगळे शेतांनी काम करता, शेतांनी काम करून ते पोट भरता, जाल्यार ट्रका जर फायन खंयचे भरतले? ट्रक जर कोणाक दिलो तर भाड्याक दिलो जाल्यार ताका एका ड्रायव्हराक जाय पयशे कितले तेंचे फाय पयशे भरतले काय ताका डिजल फाय घालतले काय ते हे करतले, खंयचे ते भरतले? आनी तुमी हे गोवोरमेंट सांगता तांकां टॅक्स फायन भर म्हणटा, इतले लाख ते खंयचे भरतले? तेंचे कडेन जायना. तेन्ना सीएमान आनी ह्या गोवोरमेंटान हे तेंचें कितें करपाचें की तांकां फायन आहा पळय तांकां माफ करची आनी हे तांकां तेंचो धंदो आहा तेंचें पोट भरपाक तेंच्यान तांकां चालू करचें. फायन मायनिंगूय ना आनी फायन भर म्हणटा, खंयचे फायन भरतले ते? म्हाजें नांव आनंद फाळकर, हांव खोर्जेचो. आमच्या हांगा कमीत कमी 50 एक गाडी आसा आनी 50 एक गाडी आसून सगळे थोड्यांनी खंयचे खंयचे रीण घेतला लोकांनी आनी गाडी रेडी केल्ली आसा. पूण आयज गोवोरमेंटान जो टॅक्साक आरटीओन जे हें केल्लें आसा हो टॅक्स आमचे भरपाक जायना आनी पेपर अशे आमचे भितर आसा तरी सुद्दां हेंच्यांनी टॅक्स इतलो लायिल्लो आसा. आमी इतल्या लोकां कडसून रीण घेतलेलें आसा. हे सरकारान आमकां हांगा पळोवचें की आनी आमचो टॅक्स जो आहा हो आमकां माफ करचो. म्हाजें नांव दत्ता पणजीकर, हांव खोर्जेचो ट्रक ओनर. आमच्यो गाडयो आसा ते शिरगांव मायन आसा पळय तेजेर चलता. 2012न भारत आमचो बीजेपी सरकारान जेन्ना आमच्यो मायनी बंद पडलेल्यो तेन्ना आमकां आर्थीक मदत केल्ली. तेज्या उपरांत 2016न 17न परत मायनी स्टार्ट जाल्यो. तेंच्यांनी जी कितें आमकां आर्थीक मदत पळय केल्ली तितून थोडे आमचे कडेन पयशे उरलेले, तितून आमी गाडयो सुरू केल्यो. परत एका वर्सा भितर मायनी आसा तश्यो बंद जाल्यो. आमच्या खुबश्या ट्रककारांनी गाडयो बंद आसल्यो तेंच्यो, थोड्यांनी पेपर काडून आपले आरटीओन दिले. आनी आयज जर आमकां गाडयो परत चालू करतले जाल्यार आरटीओनूच आमकां उणे उणे 2 लाखाच्या घरान आमची फायन धरून पळय जी आसा ती आमकां भरची पडटा. कितल्योश्योच गाडयो आमच्यो रेडी केल्या पूण फायन भरपाक तेंचे कडेन पयशे ना म्हणून त्यो गाडयो पास करिना. कित्याक एक 50 रुपया गोवोरमेंटान फिटनस सोंपल्या उपरांत 50 रुपया पर डे अशी फायन ठरयल्ली आसा. पूण ती फायन जर धरीत मायनी बंद जाल्या तो पर्यंत जाल्यार ती उणी उणी 1,20,000 सुद्दां वयर वयता. तेन्ना आमी गोवोरमेंटा कडेन एक विनंती आमची सगल्याक, जितले आमचे हे आमचे खोर्जेचे ट्रककार आनी जितले गोंयचे ट्रककार आसा पळय ती की ही 50 रुपयाची फायन आसा ती बेगीनच्या बेगीन माफ करची. त्याच बरोबर जो रोड टॅक्स आमकां मायनी बंद आसल्या कारणान आमी रोड टॅक्स भरूं शकले ना. 50 रुपया जर फायन भरतलो जाल्यार आमकां वर्सान वर्स गाडयो पासींग करच्यो पडटाल्यो आनी मायनी बंद आसल्या कारणान गाडयो पास कोणूच हो करूंक शकलो ना. तेन्ना परत आमची सरकारा कडेन विनंती कळकळीची, जाता तितल्या बेगीन ही जी फायन आसा ती माफ करची, जेणे करून आमी ट्रक हे आतां पळय जे थोड्यांनी केल्या रेडी ते पास करून मायनीर तरी आमी व्हरूंक शकता. निर्णय घेवचो जेणे करून आमच्यो गाडयो पास करून आमी मायनीर वचूं. आनी हांव हें सांगूंक सोदता की जें पळय आमी एप्लिकेशन दिल्लें आहा सी एमाक कितें तेजेर सी एमान विचार करचो आनी आमकां कितें तरी रिलीफ करपाचें तेजेर कितें तरी. म्हणजे आमी सारकेच बुडलेले आहा भितर, कांय तें येत ना आमकां वयर सरपाचें, कांयच आमचे कडेन येना. कित्याक आतां सद्या आमी रिणूय काडलेले आहा. ड्रायवर सुद्दां आमी हें केलें, कितें मायन चालू जातली जातली म्हणून ड्रायवराक हें केलें, थोडो पेमेंट दिवन हें केलो, एडवांस दिवन. ते एडवांसूय आमचे वयतले कितें तेन्ना इतले पयशे भरपाक आमकां जावचें ना. फायन खुबूच आहा, फायन ते खूब फायन पडटा हेजेर कितें. जर मायनींग सारकें चालू जालें, तर मायनींग सगळें सारकें चालू जालें जाल्यार आमकां कसलोच भंय ना. आमी वर्साच्या वर्सा पासींग करता, तुमी सांगता तशें तेज्या पयलीं पासींग करता, एक म्हयनो एक म्हयनो, 2 म्हयने 2 म्हयने पासींग करता. पूण मायनींग चालू करा, कित्याक आमच्यो जीएलाच्यो गाडयो आमकां भायर चलोवंक मेळना. आमी आमी भायरूय चलयना, खंयसर आमकां कामूच मेळना जाल्यार भायर चलोवपाक. आनी खंय गेले जाल्यार ते म्हणटा दिसाक 2000 दिता, 3000, तितून ड्रायवर सुद्दां सुटना म्हूण कितें. त्या खातीर सी एमान मातशे आमचे उपकार करचे आनी सगळे मातशे जाग्यार उडोवचे, आमकां मातसो रिलीफ दिवचो तेजेर. म्हजें नांव निकलस जॉन निकलस फेर्नांडीस. Okay sir. ही म्हजी गाडी. आमकां कितें सरकारान कंपनीक थोडे पयशे घाल्ले आमकां, तातूंत हांवें थोडें काम केलां आनी पेंटींग पयशे ना म्हूण पेंटींग करूं ना, हो तहोच जाग्यार दवरलेलो आहा. ओके. ताका लागून सी एम बाब तुज्या पांयां पडटा, कितें करून आमच्या बायल भुरग्यांचें पोट भर. आनी आमचे मायन चालू करिता. तुमकां तुमकां हें तो टॅक्स सांगला तुमकां? हय, आनी हो पळय आमकां तो टॅक्स म्हणले 50 दिसाक म्हणला पळय, तो आमकां सुटावो करून दिवचो आनी आमकां सगळ्या ट्रॅककारांक शांतिकाय दिवची. ते 50 धरून कितके हे जाता तुजे? कमीत ते 1,30,000 हे जाता. सद्या भरूंक ते पयशे ना. ताका लागून म्हजे लागीं इतले भरपाक पयशे ना आनी हो पेंट पेंट पासून करपाक म्हजे लागीं जायना. तो पळय तो जाग्यार हाडून दवरलेलो आहा. ताका लागून एकूच म्हजो उपकार, सी एम बाब, जाता तितलें आमकां मदत तुवें करची. म्हजें नांव श्याम सुंदर शेट आनी हांव खोर्जेचो रेजिडंट हांगलो. कितें जालें जाणा तूं, आमी आमचे थोडे लोक हेजे कडेन गेल्ले, कोणा कडेन, सी एमा कडेन, आनी ताका लेटर बिटर सगळें दिल्लें आहा. तेणें सांगलां फुडें आमी पळयता म्हणून. तरी आसतना आमकां मातसो आतां कितें, आमकां जॅम बीन पडना आतां, तरी सारकें जाल्या शिवाय कांय जायना अशें जाता. आनी कितें तें सारको आन्सर अजून आमकां मेळोंक ना. तेन्ना सी एमान हें बेगीन मातशें मनार घेवचें आनी आमकां भितरले मोकळे करचे. दुसरें म्हणटा तें आमकां अशें एक दिसून येता, कितें आमी गाडयो नॉन यूज म्हणून भितर दिता. कितें आमकां टॅक्स माफ कर करता तुमी, तुमच्यो मायनी सारक्यो पयलीं सारक्यो जायना चालू. आमी भितर दिल्ले आसतना बूक आमकां हें फायन कशें लावंक शकता तेंच कळना. कित्याक कागदां सगळीं तुमचे कडेन आसता, सगळें तुमचे कडेन आसता. तुमी गाडी सुद्दां आमची जर मात हालयत हेवटेनची तेवटेन जाल्यार तुमी म्हणटा टॅक्स फारीक करात म्हणटा. कितें तरी आसतना हें कशें जाता तें कांय कळना. तेन्ना सी एमान मातशें लक्ष घालचें हेजेर आनी आमकां कितें तो न्याय दिवचो मातसो.